शुभ वर्तमान। आज आदवेंताचो काळ आखेर करूंक आनी नतालांचो काळ सुरू करूंक जाकारीचें कीर्तन जोगतें पाडतळ फावो करता। मरियेच्या स्तुती कीर्तना पर्यंत लूक सुवार्थेकारान सुरविले पवित्र सभेंतल्या जुदेवी क्रिस्तांव समुदायांत परिचित आसलें हें गीत जाकारीचें कीर्तन करून जोगतेपणी मेळयलां। पवित्र सभेच्या सकाळींच्या मागण्यांत हर एक दीस उदेवचें कीर्तन हर एक दीस भावार्थ्याचे जिणयेंत मेस्सियाची गरज दामून सांगता। आज सुवार्थेंत जाकरीची उतरां देवान केल्ल्यो बसावण्यो खात्री करता, तशेंच आमच्या बरोवशाची दिवटी परत पेटयता। म्हणून ताणें आपल्या चाकरा दाविदाच्या घराण्यांत एक शातिवंत सोडवणदार आमचे खातीर उठयला। आयचे सुवार्थेंत सडवण म्हणलें उतर विविध रुपांनी जायते फावटी आमकां आयकूंक मेळटा। पवित्रत्म्यान बरोवन प्रावाद करून कीर्तन गांवच्या जाकारीच्या तोंडांत सडवण म्हणलें उतर परत परत उदेवच्याचो उद्देश आमी जाणा जावंक जाय। उद्देश इतलोच, आमची बाचावी आनी सोडवण देवाचीच मांडावळ म्हूण सांगचो आनी आमचे खातीर देवान सडवणदाराक पाठयला म्हूण परगटचो। सोडवणदारा जेजूच्या येण्याची वाट जुआवन तयार केली आनी सोडवणदाराच्या येण्यान सर्व भाग्यवंत प्रावाद्यांचें उतर जारी जालें। ह्या मुखांत्र देवाक केदींच आपल्या सोल्ल्याची आनी केल्ल्या बसावण्यांची विसर पडोवंक ना म्हणून स्पश्ट जालें। ही बसावणी आमचीच करून जाकारीची उतरां आमची करन परत परत आयकूं येत अशें बगता। सोडयतलो म्हूण आमकां आमच्या दुस्मानांतावन आनी फावो करतलो म्हूण आमकां भियाविने ताची सेवा करूंक पवित्रपणान आनी नितीन ताचे मुखार सोलोवंक सगळी आमची जिणी सरासर। शुभ वर्तमान।